once again we continue to highlight the best of Flashback 2023 that Herald has reported this year. In this special series, now in this story, we will tell you and show you about the most concerning issue of the Boma protests, wherein the people, there was an atmosphere that turned into controversial as local residents voiced their opposition, resulting in authorities even taking custody of around hundreds of protesting villagers along the Boma highway recently. Here we have seen that people were tensed into protest as the National Highway authorities had initiated of demarcation of trees and widening project of this road. तुम्ही करपाची गरज कळ्ळें त्या संदर्भात म्हाका कितें कितें सांगपाक जाता तर तुमी आवश्यक आसा पूण हो जो प्रोसेस तुमी जो अवलंबला आसा पळय तो चुकीचो पद्दतीन तुमी कायदेशीर लढो करपाक जाय त्या कायदेशीर लढाई खातीर आवृत्ती करतले. सर जो अमेंडमेंट पास केलो तुमी 33 जाणांनी म्हणजे तुमी जाणा आसतले जो अमेंडमेंट जाय तेन्ना जमीन आमी सर हांव सोपयता सगळ्या लोकांक सांगता काही गोष्टी हे ज्यो अमेंडमेंट बी 33 जाणांनी कोणी पास करूं या गोष्टीकडे चुकीचो आन्सर दी मेसेज घालता अमेंडमेंट जर पास जर केल्लो आसा न्ही जाल्यार तो घेयात कारण हांवें तुमकां 2 वरां दिल्लीं आहा. काही गोष्टी तुमकां जर कितें जर आसा न्ही जाल्यार तुमी हांव त्या प्रश्नाचें उत्तर तुमकां आत्तां दिवपाक शकना. हांवें तांकां वारंवार सांगिल्लें आसात बायपास जाय म्हणून ते तोंडान सांगले म्हणल्यार जावपाक शकना. ताका कायदेशीर प्रोसिजर आनी कायदेशीर तसो फॉलोअप आसा किंवा स्टेप्स एडॉप्ट करच्यो पडटल्यो आनी तेच्या अनुसंगान त्याच लोकांनी हांवें तांचेर सोंपिल्ले आसात. तुमकां खंयच्यान बायपास जाय तो पयलीं तुमच्या लोकांक तुमी सगळ्यो काही गोश्टी दाखयात. कोणाले शेत वयता कोणाले बायपास रोडाक रोड वता ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी तांकां तुमी सांगात. वयल्यान जर कितें जर वयता खंयच्यान रस्तो देंवोवपाचो खंयच्यान रस्तो चडोवपाचो तेवूय तुमी पयलू लोकांक सांगात आनी नंतर ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी ह्या नियमा प्रमाणे जे कितें लोकांक जाय खातीर ते लोकांक कितें बरें पडटा आनी लोकांक कितें भावता आनी लोकांचो फुडार बरो पर्जळीत जावपाक शकता अशें जर करपाचें कर्म कितें काम कितें आसा तें ह्या सरकारान आमचें करचें पडटा असो एक संकेत आसा. पूण आज दिसपट्टी आमच्या गोंयान जावं देशान च्या एकंदर वातावरणाचेर आमी नजर जर मारली जाल्यार लोकांक आज रस्त्यार येवचें पडटा आमच्या हक्काच्या मागण्या खातीर आनी आपल्या हक्काच्या आपणाक कितें जाय तें मेळोवपा खातीर लोकांक रस्त्यार येवचें पडटा. हेची सारकी त्रासदायक घटना म्हाका जाल्यार दिसना. ना तशें कांयच जावना सगळे फोटिंग म्हणत चलता रे. एक्सपर्ट्स आसता तेजे वांगडा एक्सपर्ट्स आसले तांकां ते मानिना ते म्हणटा आयज फिजिबल ना. जेन्ना फाटी काडलेलो तो तेन्ना तर तो फिजिबल आतां कितें दोंगर व्हडले जाले सगळे गांवां गणगणी बायपास केला आनी हांगा बोमात बुडले सगळे गव्हर्मेंटाचे. खंय तरी जेटीचो हे प्लॅन हेंच्या दोळ्यान गेला आनी हे आख्खो गांव काबार करून खंय तरी एक लेवलार हाडून ह्या लोकांक काबार करपाचें. जरी तर रस्तो केलो आमी सगळीं बायलां येवन रस्त्यार मरतली फक्त देवा खातीर. आमचे कशें मेन आमचे कशें घरा वयता म्हणून इशू कांय ना प्रॉब्लेम. पूण कशें आमची जी देवस्थानां ती वर्साची जी आमची आजे पणजांनी जी राखून दवरलेली देवस्थानां आसा जशें आमचे सतीदेवीचें देवस्थान आसा तेजो वर्धापन जाता. लोकांची खूब श्रद्धा आसा तेजेर. वर्धापनाक टायमार ती एरिया आसा ती भाटकाराची आसा जी तेज्या सायडीक जी एरिया आसा आनी जे आमचे ऑलरेडी टेम्पल आसा ते PWDच्या जाग्यान आसा. सो PWDच्या जाग्यान आसल्या कारणान ते आमकां दाखयना तितून ते आपले एरियेन आहा म्हणटा ते कळ्ळें. फाल्यां आमची ती कितें पुजा जाता थंय वर्धापना आसा ती आमची रस्त्यार जाता. लोकांक रावपाक जागो ना कित्याक भाटकार आमकां त्रास करता. इतलीं वर्सां जाल्यार भाटकार आमकां तो जागोय दिवपाक तयार ना आमकां ते कितें लिगली आमकां ते हें ना थंय. पूण आमी जे श्रद्धेन आमी ते थंय करता ते आमकां सगळें रस्त्यार करचें पडटा. ऑलमोस्ट थंय गाडयो वयता आसतना सुद्दां प्रॉब्लेम जाता गाडयांक. आमी रस्त्यार येवन पुजा करची पडटा आरती करची पडटा. सगळे आमचे ते सतीदेवीचे आहा पळय ते रस्त्यारूच जाता आनी आमचो थंय मंटप जाता मंटप घालता आमी रस्त्याच्या सायडीक आनी ते आमचे भजन म्हणटू प्रसादाचे हे सगळे ते हे जाता. जाग्याचें म्हत्व म्हणजे कशें काय हे देवाचेर आमचे सगळे गांवची आमच्या वाड्याची खूब श्रद्धा आसा. म्हणजे आमी आतां कितें मागलें मनानसून जाल्यार ते आमचे हांगसर हें जाता.
म्हणजे फालतू हांव बरो ना आनी देवा कडेन मागलें म्हाका बरो करचो बरें जाता आमी तशेंच आनी आमच्या हांगसर एक उत्सव जाता म्हणजे सत्यनारायणाची पुजा आसता आमची हांगसर म्हणजे फूल आमचे थंय सुद्दां एक माटो घातलेलो आसता व्हडलो हांगा स्टेज आसता हांगसर नाटक करता कित्येक वर्सां चालू आहा हय भरपूर आतां हे वर्स जालें 44 इयर्स कंप्लीट जाली आतां ह्या वर्सा 2023 44 चालू आसा 44 इयर्स ह्या वर्सा स्थळाक कितली वर्सां स्थळाक म्हणजे ते आमकां सांगूंक शकना ते पयलूच आसलें तातूंत भितर आनी तुमी सांगलें की तळी बी भितर आसा तळी ती थंय आसा तळी तळयेचें कितें तरी म्हत्व आसा म्हत्वाचं म्हणजे आतां एक बरें ना जोर येयलो तर ते उदीक न्हावल्यार जोर वयता अशें आमचें एक हें आसा आनी दोळे येयले जाल्यार दोळे सकाळी फुडें बरें धुयले म्हणजे क्लीन जाता डिपार्टमेंट जर आमकां रिस्पॉन्स दिना हेजेर जेन्ना ते इल्लिगल कटींग जालें हांगसर सगळें इल्लिगल इतले आतां लोक जेन्ना 2 मिटर 3 मिटर कटींग करूंक वयता तेन्ना लोकांच्या रोड्यान येता विचारपाक आता ज्या जाग्यार आम्ही सध्या उभे आहात तीच ती ही बायपासाची रिजनल प्लॅनान जर रस्तो गेला पण तो होच रस्तो असो वयता दाखोवपाक शकता तूं म्हाका खंयच्यान असो वयता तो असो मसंडे वयल्यान वयता. असो स्पीड वयता कित्याक आमची ही मसण आसा पळय न्हू मसणीच्या वयल्यानूय जालोच आसा आतां हेंच्यांनी खंयचे फळला कितें केला पळय न्हू तेजे वयल्यान ते तूं हे सुद्दां लावंक शकना हे की बाबा खंयच्यान एक्झॅक्टली आशिल्लो तो तूं म्हणटा ते भशेन हो रोड जर ह्या हितून बायपासाचे जे रिजनल प्लॅनान दाखयला तितून गेले जाल्यार कोणाक काय त्रास जायना घर मेळना हे ऑलरेडी कशें आहा हे जे जेन्ना रिजनल प्लॅन काडला तेन्ना तेंच्यांनी कितें बेश्टे ब्लायंडली करूना न्हू तो स्टडी केला तेजेर कितें आसा कितें ना तेजेर कितें हार्म जातले हे स्टडी करून तूं रिजनल प्लॅनाचेर घालता न्हू रिजनल प्लॅन म्हटल्यार तो बेश्टो कोणी म्हाज्यान तुजो असलो मनीस काय काडिना तो इन्स्टंटली तो बरो स्टडी करता एक्सपर्ट्स आसता तेजे वांगडा It's a Herald TV Bureau Report.